congratulations to Father Ligorin, to the parish, Holy Trinity Parish, to bringing Holy Trinity Parish Benavli for doing such a wonderful initiative, bringing the altar servers together all over Goa. I believe there are 48 teams that are participating here. It's a brilliant initiative by the parish. My message is a very simple one. This is not only about the sport of football, but as a community, we as Catholic, bringing our children together, the community, spreading not only the word of Jesus, teaching not only the word of Jesus, but teaching a few very beautiful things that we've all learned as children is brotherly support to each other, encouraging each other as brothers, encouraging each other as friends, building a friend circle over here since a child growing up into adults, having the same friend circle. So it's one of a kind, but a brilliant initiative. आयज आमी वोड खुशाल कित्याक आयज आमची होली ट्रिनिटी चर्च बेनावली वाडी एससीची ग्राउंडार ही ऑल गोवा फर्स्ट ऑल गोवा ऑल्टर सर्वर्स Under-5.3ft ऑल्टर सर्वर्स फुटबॉल टुर्नामेंट हो आमी पयलींच पावट घडोवन हाडला. फाटले वर्सां जाल्यार आमी नको ताका लागून आमी ते फर्स्ट ऑल गोवा फुटबॉल टुर्नामेंट म्हूण नांव दिलां कित्याक आनी आमकां ऑलमोस्ट 40 टीम्स आख्खे गोंयच्यो 40 टीम्स पार्टिसिपेट करतात. एक टिमीन 10 प्लेयर, 7 on the field, 3 substitute. So 10 player into 40, 400 altar servers are going to participate on the field. And plus आमचे सपोर्टर्स आसात, कोच आसात, पाद्री आसात, जायते जाणां भुरगे यादनीक लौकीक भाव भयणां हे ग्राउंडार येवन पार्टिसिपेट करतले. ही एक आमकां व्हड खुशालकायची खबर. आनी हें करूंक पर्पज म्हणल्यार पयले सुवातेर आयज काल आमचे भुरगे मोबायलार खेळटात आनी फिल्डार चडशे आसना. ही एक किरीत ऑपॉर्च्युनिटी आमी तांकां दिल्या फिल्डार येवन खेळूंक. आनी दुसरे सुवातेर ऑल्टर सर्वर्स हांचे चडशे टोर्नामेंट जायना फुडें आमचे डायसीस करता, पूण चडशे आमचे पॅरिशीन युथाचे टोर्नामेंट जाता. ते खातीर आमी युजली ऑल्टर सर्वर्स करूं आनी युनीक क्रायटेरिया घेतली. एज ग्रूप दवरूंक ना, पूण ताणें ऑल्टर सर्वर्स एसोसिएशन आसपाक जाय तांच्या इगोर्जीच्या आनी 5.3 Under-5.3 हायट आमकां सो फार कांय प्रॉब्लम जावंक ना. हायट दवरूंक क्रायटेरिया रुल्स सगळे यादनीक आयले ते बरे भाशेन सॅटिस्फाय जाल्यात.